बेलारी खून प्रकरणात मायना कुडतरी पोलिसांनी आयतारा राती राहिल पनवाला हक्का अटक केली. मेळल्या माहितीप्रमाण पोलीस आणि दोन दुबावितांचो शोध घेतात. हे खून प्रकरण घडिल्या दिसा साकून रुमडामळच्यान काय भुरगे अचानक गायब असात. हातून राहिल पनवाल्याचो भाव जावेद हाचो आसपाव असूये असो दुबाव असा. फुडलो तपास सुरू असा. गाजत आशिल्ल्या सादीक बेल्लारी खून प्रकरणाक काल राती मायणा कुडतरी पुलिसांनी राहिल पानवाला हे भुरग्याक अटक केल्लो. ही ह्या खुनाक तिसरी अटक जावन आसा. मेळिल्ल्या माहिती प्रमाणे पुलीस आनी दोग जाणांक सोदतात. ह्या खुना भितर आनी दोग जाणांचो आसपाव तांकांय सोदतात. खून जाल्ल्या दिसा साकून हावजींग बोर्डांतल्यान काही भुरगे गायब जाल्ले. तातूंत भितर राहिल पानवाला हाचो भाव जावेद हाचोय आसपाव आसा. गोमंतक टी व्ही खातीर मडगांवच्यान हांव गौरंग प्रभू मलकण.